कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार. खबरो सांगता विष्णू कोळगेकर. मुखबधीर विद्यार्थ्यांक दूध आणि गोड पदार्थ वाटून केली नागपंचमी साजरी. कारवार नागपंचमी निमित्तान मंगळवार 29 जुलै 2025 दिसा कारवारच्या आशा निकेतन या मुखबधीर शाळेच्या विद्यार्थ्यांक प्रतिवर्षाप्रमाणे दूध आणि नागपंचमीचे विशेष गोडशे आणि पातोळे खाऊ देऊन कारवारच्या जनशक्ती वेदिकेतर्फे विशेष रीतीन नागपंचमी साजरी केली. कारवारच्या आशा निकेतन या शाळेच्या मुखबधीर अशा दैहिक अपंगाच्या विद्यार्थ्यांक खऱ्या सर्पाचे दर्शन घडवून जागृती करून सर्पाबद्दल आशिल्ली भय पयस केली. या वेळार सर्पमित्र महेश नायक हेमी खऱ्या सर्पाक शालेय आवारात सोडून त्याका धरचे प्रात्यक्षिक करून दाखयले आणि या वेळार काही विद्यार्थ्यांक सर्पाक स्पर्श करचो संधी दिली. सार्वजनिकांन नागपंचमी धार्मिक श्रद्धा भक्तीन करची बरोबर आसा, पण त्या निमित्तान दूध ओतचे व्यर्थ जाता. तेच दूध गरीब अनाथ दिव्यांग विद्यार्थ्यांक दिल्यार तेजो तेमकां उपयोग तरी जाता म्हण गेल्या 15 वर्सांच्यान नागपंचमी अशा विशेष रितीन साजरी करतात असे जनशक्ती वेदिकेचे अध्यक्ष माधव नायक हेमी सांगले. या वेळार डीवायएसपी पी गिरीश, वेदिकेचे कार्यदर्शी रामा नायक, सिस्टर एलिजा आणि इतर वेदिकेचे पदाधिकारी हजर आशिल्ले. खबर सांगता हरीश नाईक. असंघटित क्षेत्रातले कामगार आर्थिक आणि सामाजिक दृष्टिकोनातल्यान कमजोर. कामगार मंत्री संतोष लाड. कारवार कामगाराक किमान वेतन दिनासतना काम करून घेवच्या कंपन्या विरोधात कामगारान धैर्यान तक्रार दाखल करची अशें आवाहन कामगार मंत्री संतोष लाड हेमी केले. कारवार हिंगा अजवी ओशियन हॉटेलच्या सभागृहात असंघटित कामगाराक कार्ड वाटप करताना तेमी कामगार योजनेची माहिती दिली. तसेच असंघटित कामगारांसाठी जास्ती सामाजिक सुरक्षा योजना दिवचे खातीर इंधनावयले कराचो थोडो भाग कामगार मंडळाक मेळूक जाय हाचेसाठी मुख्यमंत्री कडेन मागणी करतले अशें तेमी या वेळार सांगले. कामगाराच्या भुरग्यांसाठी इयत्ता 6वी ते 12वी साठी फुकट शिक्षण दिवचे खातीर शाळा सुरू करचे चालू आसा. प्रत्येक जिल्ह्यात एक शाळा सुरू करचे विचार चालू आसा. विशिष्ट कालावधी पर्यंत सेवा दिल्ल्या कर्मचाऱ्याक ग्रॅज्युटी आणि विमा सक्तीन लागू करचेसाठी नियम तयार करते आसात. राज्याच्या कामगार विकासासाठी सगळे प्रकारची पावलां उचलते आसात अशें तेमी स्पष्ट केले. असंघटित क्षेत्रातले कामगार आर्थिक आणि सामाजिक दृष्टिकोनातल्यान कमजोर आसात. संघटित कामगाराक मेळचे जाय ती सुविधा असंघटित कामगाराक मिळते ना. देखून राज्य असंघटित कामगार सामाजिक सुरक्षा मंडळा मार्फत विविध योजना राबविते आसात. हेतूत आंबेडकर सहाय्य हस्त योजना, खासगी वाहतूक कामगार अपघात भरपाई योजना, वृत्तपत्र वितरक अपघात आणि वैद्यकीय सुविधा योजनेचा समावेश असा. कर्नाटक राज्य पर ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಇನ್ಕಮ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಪರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಇನ್ಕಮ್ ನಂಬರ್ 1 ಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿದೆ. ಯಾರಿಗೆ ಕೇಳಿದ್ರು ಈ ಪ್ರಶ್ನೆ ಹೋಗಿ, ಇವತ್ತು ಕರ್ನಾಟಕ ರಾಜ್ಯ ಇಡೀ ಭಾರತ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಪರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಇನ್ಕಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಜಾಸ್ತಿ ಇದೆ. ಪರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಇನ್ಕಮ್ ಅಂತಂದ್ರೆ ಏನು? ವರ್ಷಕ್ಕೆ ಒಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯ ಎಷ್ಟು ಆದಾಯವನ್ನು ಮಾಡ್ತಾನೆ, ಸುಮಾರು 2,02,000 ರೂಪಾಯಿ ಆದಾಯ ಮಾಡತಕ್ಕಂತ ರಾಜ್ಯ ಯಾವುದೇ ಇದ್ರೆ ಅದು ಕರ್ನಾಟಕ ಇದೆ. ಗುಜರಾತ್ ಎಷ್ಟೇ ಸ್ಥಾನದಾಗಿದೆ? ಇಡೀ ದೇಶಕ್ಕೆ ಗುಜರಾತ್ ಮಾಡಿದ್ರು ಬಿಜೆಪಿ ಅವರು 10,000 ರೂಪಾಯಿ ದುಡ್ಡು ಮುಟ್ತಾ ಇದ್ರೆ ಇದು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಗಳು ತಮ್ಮ ಗಮನಕ್ಕಿರಲಿ ಈ ಸಂದರ್ಭ ಕೇಳಿ. ನಮಗೆ ಮೊದಲನೇ ಹಂತದಲ್ಲಿ ಬಜೆಟ್ ನಲ್ಲಿ ಸನ್ಮಾನ್ಯ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಗಳು 31 ಜಿಲ್ಲೆಗೆ ನಮಗೆ ಈ ಶಾಲೆಗಳ ಕಟ್ಟಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಮಾಡಿಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಜಿಲ್ಲೆ 1 ಮಾಡಿದ್ದೇವೆ. ಶೈಲವರು ವಿಶೇಷವಾಗಿ ನಮಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ಶಾಲೆ ಕೊಡೋದು ಕೇಳಿದ್ದಾರೆ. ನಾನು ಮಾತನ್ನು ಕೊಡ್ತೇನೆ. ಮುಂಬರ್ತಕ್ಕಂಥ ಮುಖ್ಯಮಂತ್ರಿಯವರ ಗಮನಕ್ಕೆ ತಂದು ನಿಮಗೆ ಒಂದು ಶಾಲೆ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತಕ್ಕಂಥ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಈ ಸಂದರ್ಭ ಕೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಬಯಸ್ತೇನೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಕ್ಯಾಬಿನೆಟ್ ಅಪ್ರೂವಲ್ ಬೇಕು, ಆಮೇಲೆ ಅದಕ್ಕೆ ಬಜೆಟ್ ಅಪ್ರೂವಲ್ ಬೇಕಾಗುತ್ತೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನಾನು ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಮುಂಬರ್ತಕ್ಕಂಥದ್ರಲ್ಲಿ ತಮಗೂ ಮಾಡಿಕೊಡ್ತೀನಿ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹೇಳಿ, ಇವತ್ತು ಇಲ್ಲಿ ಡಿಸಿ ಸಿಒ ಎಸ್ಪಿಗಳಿದ್ದಾರೆ. ದ ರೀಸನ್ ಮಾರುತಿ ಉದ್ಯಮ ಅವರಿಗೆ ನೀಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಹಾಗೆಯೇ ನಯನ ಅವರಿಗೆ ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಧನ ಸಹಾಯವನ್ನ 10,000 ರೂಪಾಯಿಯ ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಧನ ಸಹಾಯವನ್ನ ಯಲ್ಲಾಪುರದ ನಯನ ಅವರಿಗೆ ನೀಡ್ತಾ ಇರುವಂತದ್ದು. ಹಾಗೆಯೇ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಕಾರ್ಡ್ ಗಳನ್ನ ಜೂಲಿಯಟ್ ಸೈಮನ್ ಡಿಸೋಜ ಡೊಮೆಸ್ಟಿಕ್ ವರ್ಕರ್ ಮನೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡತಕ್ಕಂಥ ಕಾರ್ಮಾಲಯವರಿಗೆ ಸ್ಮಾರ್ಟ್ ಕಾರ್ಡ್ ಗಳನ್ನ ವಿತರಿಸಲಾಗುತ್ತದೆ. ಹಾಗೆಯೇ ಸಂತನ್ ಜೋರ್ ಫರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಫೋಟೋಗ್ರಾಫರ್ ಇವ್ರಿಗೂ ಸಹ ನೀಡ್ತಾ ಇದೆ. ಹಾಗೆಯೇ ಕೃಷ್ಣ ಸುಬ್ರಾಯ್ ನಾಯ್ಕ್ ಮೆಕ್ಯಾನಿಕ್ ಇವರಿಗೆ ಅಂಕೋಲಾ ಇವ್ರಿಗೂ ಸಹ ನೀಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಹಾಗೆಯೇ ಸಿದ್ದನಾಥ್ ಪೂರ್ಣಾನಂದ ಭಟ್ ಫೋಟೋಗ್ರಾಫರ್ ಅಂಕೋಲಾ,
ಹರೀಶ್ ರಾಘು ಹಲಸ್ವಾರ್ ಡ್ರೈವರ್ ಕುಮಟಾಯೂರ್ ಹಾಗೆಯೇ ರಾಜೇಶ್ ನಾರಾಯಣ್ ಭೋಮ್ಕರ್ ವಾಷರ್ಮನ್ ಕುಮಟ ಶಿವರಾಜ್ ಸುರೇಶ್ ಶೇಟ್ ಡ್ರೈವರ್ ಭಟ್ಕಳ ಹರ್ಷ ಕೆ ಭಂಡಾರಿ ಬಾರ್ಬರ್ ಶಿರ್ಸಿ ಹಾಗೆಯೇ तेंगिनगुंडी अळवेकोडी समुद्रात होडी अपघात. कारवार. तेंगिनगुंडी अळवेकोडी समुद्रात होडी अपघात झाली घटना घडली. ही घटना उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या भटकळ तालुक्यात घडली. महासती नावाची गिलनेट बोट या बोटीतल्यान मच्छीमारीसाठी समुद्रात गेलताना होडी उलटून हो अपघात झालो. मच्छीमारी होडीत मच्छीमारी करू गेले. स्थानिक मच्छीमारान मदत केली. या अपघातात 2 मच्छीमारीले प्राण वाचले तर 4 जण बेपत्ता आसात. बेपत्ता झालेले मच्छीमारी रामकृष्ण मोगेर वय 40, सतीश मोगेर वय 26, गणेश मोगेर वय 27, निश्चित मोगेर वय 30 अशी तेमगेली नाव आसात. ही घटना भटकळ ग्रामीण पोलीस वाठारात घडली. ಮತ್ತೆ ಬಿಟ್ಟಲ್ಲ ದೋಣಿ ಬಿಟ್ಟ ಮತ್ತೆ ಒಬ್ಬ ಮತ್ತೆ ದೋಣಿ ಬಿಟ್ಟ ಖಾಲಿ ಕೇಂದ್ರಲ್ಲಿದ್ದಾನೆ ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ಹೊಲ ಬೀಳುವುದಿಲ್ಲ कारवार जोयडा रामनगर निवासी भारतीय सैनिक सेवेत असताना अकस्मात निधन. जोयडा. कारवार जिल्हा जोयडा तालुक्याचे रामनगरचे सुपुत्र भारतीय सेनेत शशिकांत के गोसावी हेमे आशिले. तेमगेले वय 45. हेमगेले मंगळवार 29 जुलैक पठाणकोट हिंगा भारतीय सेनेत निधन झाले. पंजाब राज्याच्या पठाणकोट हिंगा शशिकांत भारतीय सेनेत सेवा करताना अचानक तेमगेल्या आरोग्यात बिघाड जाल्ल्यान उपचाराक आस्पत्रेत दाखल केले. जाल्यार उपचारा दरम्यान मंगळवारा रात्री 9 वाजना तेमी या जगाचो निरोप घेतलो. मृत शशिकांत हेमी गेल्या 24 वर्सांच्या भारतीय सेनेत दाखल जाल्ले. पुढल्या 6 म्हयन्यानंतर तेमी निवृत्त जावचे आशिल्ले. तेजे पयलींच काळान तेमचे झडप घायली. ब्रेस्तारा सकाळी रामनगर हिंगा स्मशानभूमीत अंतिम संस्कार करतले. या घटनेन जोयडा तालुक्यात एक सैनिकाक गमयला. हेजेन जोयडा तालुक्यात दुःखाचो डोंगर कोसळ्ळा. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.